मोगाच्या भावान आनी भयणो, भाग्यवंत जुजे विशीं पवित्र पुस्तक चड कांयच उलयना आनी ताची खबर मेळटा ती म्हणल्यार आयच्या शुभवर्तमानांतूच, मातेवाच्याच शुभवर्तमानांत आमकां जुजेची खबर आयकूंक येता. आनी आमी पळयता हांगा भाग्यवंत जुजे कसलो मनीस आहलो तो आज एकूच एक वडींत आमकां कळोन येता की शुभवर्तमान म्हणटा, भाग्यवंत जुजे एक धर्मवंत मनीस आसलो. मोगाच्या भावान भयणो, जुदेवांक बायल मनीस एक लो स्टेटस आसलो बायल मनशाक जुदेवा मदें आनी ताका लागून जुदेव मनीस आसा ते, दादले आसा ते, ते सदांच देवा लागीं मागप कितें आपणाक देवाक आर्गां दिवप जाल्यार कशें आपणाक एक मनीस केल्या पासत आनी आपणाक बायल करूं ना पासत. बायल जावन आसली एक प्रॉपर्टी कशी आनी तांच्यांनी बायलेन कितेंच वायट केलें जाल्यार बायलेक फातरावंक तांचे तांचो कायदो आसलो. आनी हांगा ही मारिया पोतीन आपली पोतीन जावचे पयलींच गोरबेस जाल्ली ताका दिसून भाग्यवंत जुजेकूय जातालें, भाग्यवंत जुजेच्यानूय जातालें मारियेक फातरावून तिचें नांव उबोवंक, ताचें नांव तिका लजेक घालूंक, पूण तो तशें करूंक सोदिना. तो एक बरो मनीस हें आमकां आयज शुभवर्तमान दाखयता. तो तिका गुप्ती कोणाक कळनासतना सोडूंक तयार आसलो. आनी आनी एक गूण आमी भाग्यवंत जुजेच्या जिवितांतल्यान घेवंक जाता तो म्हणल्यार तो देवाच्या उतराक रोखडोच हाजीर जाता. कोणूय जाल्यार सपनांत कोणूच येयलो जाल्यार, आमकां सपन पडलेलें जाल्यार आनी देव आमच्या जिवितांत येयल्लो सपनांतल्यान जाल्यार आमी म्हणटा आसतलीं हें फकत एक सपन, पूण तो तें देवाचें उतर मानून घेता आनी देवाच्या उतराक तो राजी जाता. मोगाच्या भावान भयणीनो, एक उतर देखून उलयल्लें आमकां भाग्यवंत जुजेच्या तोंडांतल्यान आमकां आयकूंक येना पवित्र पुस्तकांत, पूण जेजूची खुशी करूंक, देवाची खुशी करूंक, जेजूचो बापूय जावंक तो हाजीर जाता. तो आपलें आख्खेंच साक्रिफीस करता. ताकाय घोडये एक बायल जाली जाय आसली आसली, ताकाय घोडये जायतीं भुरगीं जाय आसलीं आसलीं, पूण देवाच्या उतराक तो राजी जाता. आयज ह्या एक बऱ्या भाग्यवंताच्या जिवितांतल्यान आमी जायते गूण आपणावंक शकतात. आयज भाग्यवंत जुजेच्या जिवितांतल्यान, भाग्यवंत जुजेच्या विणवणीन आमी आमचें आमकां कृपा मागुया, आमचें जिवीत भाग्यवंत जुजे भाशेन शुद्ध करूंक, भाग्यवंत जुजे भाशेन देवाचीच खुशी करूंक, देवाच्याच पावलांनी चलूंक आनी देव कितें आमकां सांगता तें आमी करूंक, हें भाग्यवंत जुजेच्या आदारान ताच्याच मागण्यांनी आमी कृपा मागुया.